जेजूपासून एकामेकापासून तोडजोड तरी सगळे त्याच्या आधी त्याची कृपाने आशीर्वाद जवळ करूया. तसेच मागोवरची आमची भावना कष्टाकडे येत असत बरोबर तसा प्रकारे सावधानी बोलायची जे आपल्या गाजाराचं जन्माचं समजतात गाजाराची तयारी करतात आपल्या देवाचा आशीर्वाद आणि आधार. तसेच मागोया जाणीव आज मागोन सांगता आपल्यापासून आणि जाणकार देवाच्या आधाराच्या कृपेची गरज असत तांका सगळ्यांना आम्ही सोन्याच्या आधारात सोन्याच्या आधी करूया. पापसाहेबापासून शासनाचे जीवित भावसांच्या बाबाचे खुदाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे शांती तुमचे सोबे असो आईची वाचपा खातीर उगडास करता. एका मनशाक दुसऱ्याक जर कितें देवूंक जाता जाल्यार जे कितें ताचे लागीं आसा तेच देवूंक जाता. जर आमचो अनुभव आमी दुसऱ्यांक देवूंक जाता, आमचें गिन्यान आमी दुसऱ्यांक देवूंक जाता. जर आमचे लागीं ना जाल्यार आमी दुसऱ्यांक आमच्या कांयच देवूंक जायना. जे म्हाजे लागीं आसा तितलेंच ताचे भायर ना. आमचे लागीं आयज कसले देवे आसा, आमचे लागीं दुसऱ्यांक देवूंक कितें आसा. आयची वाचपाक आमकां दोन सोबीत उदाहरणां दितात, दोन सोबीत घडण्यो ज्यो धर्मदुतांच्या अपोस्तलांच्या जिवितांत घडल्यो त्यो आमच्या दोळ्यांत घालतात. आयच्या पयल्या वाचपाक धर्मदुतांच्या इतिहासांत आमी आयकलेल्या कशे तरेन पेद्रू आनी जुवान जेजूच्या पुनर्जन्मा उपरांत ताच्या पवित्र आत्म्यान भरल्यात आनी कितें पुनर्जन्म जेजूचो तो मोग ते भोगसोने तो सांगात तांणी अणभवला. आनी हो अणभव जो आसा तो आतां तो तांचे पुरतो रावना, वैयक्तीक जायना, पूण ते सभे माझा सगळ्यांक फावो करतात. आनी आयच्या वाचपाक कितें आमी आयकलेल्या जेन्ना एक थोटो मनीस भीक मागता तांचे लागीं जेन्ना विनंती करता कितें तरी आशेर मेळटलें म्हणून तेन्ना पेद्रू आनी जुवान ताका जेजूच्या नांवान बरी सावधानी भलायकी फावो करता. जेजू जेन्ना आमच्या जिवितांत येता आमकां आमचें जिवीत बदलता, आमच्या जिविताची नवसरणी घडयता. आनी जेन्ना आयज पेद्रू आनी जुवान ही घडणी ह्या भिकाऱ्यांच्या जिवितांत करतात ते दाखोवन दितात जेजू पुनर्जीवन जाला म्हणून आनी ताचे लागीं सगळी पदवी आनी अधिकार आसा म्हणून. आनी जो जी पदवी आनी अधिकार जेजून आपल्या शिसाक ताचे विशीं सांगलेले ती ताच्या पुनर्जीवनपणा उपरांत हे शीस अणभवता की जेजून तांकां ती पदवी आनी अधिकार दिला. ताच्या नांवान ह्या संवसारांत तांकां दुसऱ्या कितें जिविताच्या देवाच्या मोगाचो अनुभव फावो करूंक जाता. तेच भाशेन आयच्या शिकवण आमी आयकता जेजूचो तो रिकामी फोन जेन्ना जुवान आनी पेद्रू पळयतात तेन्ना ते विस्वास दवरतात की जेजू पुनर्जीवन जाला. पूण हे सगळ्यांच्या बाबतींत ना. हेर शीस तेच पळोवन आयकोन ताचेर विस्वास दवरिनात, तांचे मत वेगळें आसा. आनी म्हणून आयज आयकलें इमाऊस ह्या गांवांतल्यान हे दोन शीस जेजूचे जे निराशेपणान परतून आपल्या गांवाघरा वयताले आनी तेन्ना जेजू तांचे सांगाता त्या रस्त्यार चलता आनी पवित्र पुस्तकाचें गिन्यान तांकां फावो करता. हुंडो बोलून तांकां आपल्या आसने दाखयता आनी तांची काळजां मनान उक्ती करता की ताच्या मोगाचो तो अनुभव तांकां फावो जाला. गोंय मुखार जायते फावटी आमकां जे देवाच्या मोगाचो अनुभव आमकां मेळना, पूण अशें न्हय की देव आमचे मदें ना.
हेच ते उदाहरण आयज आमकां मेळटा. जेजू ह्या दोगां शिष्यां सांगाता वाट चलतालो, तांच्या सांगाता तो उलयतालो, तरी आसतना तांकां कळोन येवंक ना, तांकां तांच्या गिन्यानान तें समज नासली की तो जेजू जावन आसा. जायते फावटी आमकांय अशेंच तरेन आमी दैवीक अनुभवांतल्यान आमी पयस रावता, कित्याक आमी आमच्याच संवसारी जिवितांत घुस्पटलेली आसात. पूण अशें न्हय की देव आमच्या सोबेत ना म्हणून, की देव आमच्या सुखांत आनी आमच्या दुखांत ना म्हणून, की देव आमच्या दैनंदीन जिवितांत सहभागी जायना म्हणून. देव सदांच आमच्या सांगाता आसा. म्हणूनच पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, इमॅन्युएल, देव आमच्या सांगाता. जसो आमी दिसा दिसपटे आमी स्वास घेता, विपरीत ध्येय आमकां केन्ना तशी जाणीव जाता. वारो आमचे मदें आसा ना, पूण आमकां ताची जाणीव ना. पूण जेन्ना आमकां ताचें उणेपण पडटा आनी आमी प्रयत्न करता तें घेवंक, तेन्नाच आमकां जाणीव जाता. त्याच भाशेन देव सदांच आमचे मदें आसा, पूण जायते फावटी आमी ताका सोदिना, आंतरेक दिना, आनी म्हणूनच आमकां ताच्या मोगाचो अनुभव मेळना. आयची वाचपाक घालपा वयल्यान आमकां जणें आपयता. आमी जावं हत्यारां मोगाची आनी देवाच्या काबुलीची, जशें जुआंव आनी पेद्रू जालो हेच्या पयल्या वाचपाक. आनी तेच भाशेन आमी आंतरीक आमची काळजां जेजूक अनुभव, कित्याक तो आमचे सगळे सदांच आसा. पूण आमी ताका अनुभव पावतल्या जेन्ना आमी आशेतल्या सदांच. तरी आमी दिसांत आमी वांटो घेतना तोच सोबी आमचे मदें आयज आपणाक उक्तो करता. आपल्या उतरा वरवीं तो आमचे मदें हाजीर जाता. ह्या उट्या सोऱ्या वरवीं आमचे मदें उलयता. संपूर्णताय तेच भाशेन जसो पेद्रू आनी जुआंवान ताका अनुभवलो, जसो ह्या एमाउसच्या शिसांनी ताका अनुभवलो, तोच मोगाचो अनुभव आयज तो आमकां फावो करता. तर ह्या अनुभवा पासून त्याच सोब्याक आमी कृपा मागोया की आमी खरेंच ह्या दिसाच्या बलिदानाक आमची काळजां मनां उक्ती करून ताचो मोगाचो आनी काकुतीचो सांगाताचो अनुभव आमकां फावो जावं. तर ह्या वेळार आमी आमच्या जिवितांत याद करुया, सगळ्या पातकांचो उल्हास करून ताचें दूख धरुया आनी सगळीं सांगाता म्हणुया. हांव पातकी स्वर्ग वेदा देवा आनी तुका आवडिलो, म्हजो विनोद सारून सांगता, मनाची दुर्गणां सारून, वायट आदारून बरें सोडून, हांवें जायती नाटकां केल्या. ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो प्राण, ह्या सौभाग्यान सदांच बरें सगळ्या ज्ञानदान आनी मोगदां आनी तुमकां आवडिलो. म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना. सोर बरेदार देवांशी काकूत करून आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थना. देवा आमच्या बाबा, जेजूच्या पुनर्जन्माच्या दबाची सगळं वर्सां वर्स आमकां सगळं बरीत करताय. ही बरोबर आमी फकत भायल्या दबाच्या सगळं दिवं नाका, बगर आमचो काळजाचो संतोष जिणेचे नवे चालीन सांबाळून सासणाच्या आनंदाक तयार जावन आमकां कृपा दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या गुणांची येता आनी राज चलयता सासणाच्या सासना. एक दीस पेद्रोन दनपारा उपरांत 3 वरां जाताले त्या मागण्यान देवळाक वयताले. तवळ धर्मा थापणात तळटो आसलेल्या एकल्याक उठून व्हरताले. देवळाक वयतल्या लागीं ताणें भीक मागचे खातीर देवळाच्या सुंदर दरवाजा म्हणटात त्या दरवाजा सरशी दिसपट्टे ताका हात दवरताले. पेद्रो आनी
पेद्रून ताच्या उजव्या हाताक धरून ताका उठयलो. तक्षणच ताच्या पांयाच्या पावलाक आनी गांठीक बोर आयले. तो सटकन उठून उबो रावलो आनी चलूंक लागलो. उपरांत जलद उडयो मारीत आनी देवाक वडणीत तो तांचे सांगातान देवळांत भितर सरलो. तो चलतानी देवाक वडणीकाचे सगळ्यांनी पळयले. देवळाच्या सुंदर दरवाज्या सारशी बसतालो तो भिकारी वोत म्हूण लोक ताका वळखलो. ताका खड्डेचे पळोवन ते शेणिल्ले आनी आजाप जाले. देवाचे उतर देवाचे गोडकार देवाच्या उतरांत जबाब दिवपी सर्वेश्वराक जय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेश्वराक वळखना ताचें नांव प्रगट करात. परदेमध्ये ताची कर्तृत्वा गाजयात. ताका तुमी गितां गायात. किन्नाराचेर ताची स्तुती करात. ताच्या चेराचेर सगळे कडेन किर्ती गायात. जबाब सर्वेस्पराक जय. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेश्वराक सदांची काळजात. संतोष बरी जावं. सर्वेश्वराचेर आनी ताच्या पदवेचेर तुमचे मौन दवरात. दीस रात ताचे मुखार सोबीत रावात. जबाब सर्वेस्पराक जय. ताच्या चक्रा अब्राहमाच्या पुताक वालून ताणें वेंचून काडलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यांनो ते सर्वेश्वर आमचो देव. शेतान शेत तुमीचेर ताची पदवी चलता. जबाब सर्वेस्पराक जय. हजार पिळगेक दितल्या उतराचो आपल्या कराराचो सर्वेश्वराक सदांकाळ उलास आसा. ताणें अब्राहमा कडेन केल्ल्यात केल्ली. इस्रायेलाक शपथ घेवन भास दिली दीस दी. जबाब सर्वेस्पराक जय. उद्गार जय सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय जय. जय सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेश्वरान दिसो संतोष आनी आनंद भरीत रावया. जय सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय जय. जय सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सौम्य असो. तुमचे सगळे असो. लोकांप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान. महिमा तुका सौम्य. जेजू पुनर्जीवन जालो त्याच दिसा ताचे भितरले दोग जेरुसलेम गांव सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलेल्या एमाउस नांवाच्या गांवांत वयताले. आनी जे सगळे घडले तांची गोंथलां एकामेका लागीं ते बरीत आसले. आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवून विचार करतना जेजू खुद आपुणूच लागीं सोडून ताचे बरोबर चलूंक लागलो. पूण ताका वळखना सावन ताच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलें. ताणें म्हणलें, एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो? चितेस्त दुखेस्त तोंड करून ते थांबले. क्लेफस नांवाच्या ताच्या एकल्याक सांग दिवन म्हणलें, जेरुसलेम ह्या दिसांनी घडला ताची खबर नासलो तूं एकलोच हांगा सांगली काय? ह्या उतराक ताणें म्हणलें, कसली खबर? ताणें म्हणलें, जेजू नासरतकारा विशीं घडला ताची. देवा आनी आमची परचूकार कुन्यानी तशेंच उतरांनी पदवेक व्हरलेलो प्रवादी तो आसलो. आमच्या मुखेल यादिकांनी आनी वडिलांनी ताका मारलो. मरणाचे फर्मोन मारून दवरून दिलो आनी ताका क्रुसार लायलो. इस्रायेलाक सोडयतलो तो होच म्हूण आमी रावतले.
तितलेच न्हय, हे सगळी वस्तू घडल्यार आयज तिसरो दीस जालो आनी आमचे भितरल्या थोड्या बायलांनी आमकां घाबरायले. उजवाडच्या देवताच्या फणाशी त्यो गेल्यो, पूण ताची कूड ताका वेळ दिना. तुवें आपणाक देवदूतय दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा अशें सांगतात म्हूण परत येवन ताणें आमकां खबर दिली. देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण फणाशी गेले आनी बायलांनी सांगलेले तशेंच ताका मेळ्ळे. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना ताणें म्हणलें, कितले म्हूण घोळये आनी प्रभाद्यांनी सांगलेले कितले सत मानून चड मनाचे मनीस तुमी. क्रिस्ताले सगळे आनी त्या वरवीं आपल्या वैभवाक भितर सरूंक नाका आसले काय? मागीर मोजेसा आनी सगळ्या प्रभाद्या मेरेन आपणाक लागता तितले शास्त्राचो अर्थ ताका सांगूंक लागलो. इतले म्हणसर ते बेताल्याच्या गांवांत लागीं पावले आनी ताणें आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें. पूण ताणें परतून म्हणलें, आमचेशी राव. तर सांज जाली आनी दीस दारेर पडचो जालो आनी तो ताचे बरें रावून गेलो. त्या सगाता जेवणाक बसलो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो पडलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना ताचे दोळे उगडले आनी ताणें ताका वळखलो, पूण तो ताचे दोळ्या मुखावेलो नाच जालो. तेन्ना ताणें एकामेकाक म्हणलें, तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचे काळीज भितरल्या भितर वळखताले न्हय. आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुसलेमाक परत गेले आनी इकरा जाणांक आनी ताच्या सिसान एकटवली आसली ती ताका मेळ्ळी आनी ताणें सांगलें, सगळी कडेन चुकलो चिकून जाला आनी सिमावाक दिश्टी पडला. आनी ताणें वाटेर घडलेली खबर दिली आनी अशे भाशेन आनी कशे भाशेन म्हणो म्हणटात आसतना आपणें ताका वळखलो तें सांगलें. जेजू क्रिस्ताचे शूभ वर्तमानिये. वखणी तुका क्रिस्त.
तुझे महिन्याची कृती आणि वाकांनी कोणत्या दोघांच्या राणी करची कित्याक जेजू जाला आमचे पासकाची बळी तोच तो लोक निरपराधी मेळ्ळो संसाराचे पाप काढतालो आपण मागून ताणे आमच्या मनाचो नाश केलो आणि आपण पुनर्जीवन जावन नवे जिवीत आमकां दिले देखून पासकाच्या सदस्याच्या नादार नासता सगळो संवसार आणि सर्वेचे स्वर्गात निरंतरी गायता तुझे प्राण पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्वत स्वर्ग आनी संसार वलाताच्या वैभवात मुसर्गी तुका सय सय सर्वेस्वराचे नामे येता ताका सय मुसर्गी तुका सय सय बाबा रोज तू पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र ज्ञान काढून दिलेली पवित्र कर आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची खूब आनी आपले सुशेष कश मरण सुसंपच्या अधिकाऱ्यांना वयतो तुका दिनपासून तो मोठो आपल्या आशिसान लोक आनंदे हो तुम्ही सोन्यास घ्या आनी खाया ही म्हजी खूब तुमचे पासून समान करूची तेच भविष्यावर जात असताना खास केली नव्यान वाचलो त्या त्या आनंदामध्ये तुम्ही सोन्यास घ्या आनंद घ्या ही म्हज्या हाताची कास नव्यान सासणी कराराचे पालकांच्या पावसाच्या तुमचे पासून आणि सोन्यास तुमच्या पासून ते वापरतले हे तुमच्या दासात करा भावाचा बघूया सोम्या जेजू आमी ओडो खाता आनी कासितले पियेता तितले गावठी तूं वैभवानी सर आमी तुजें मरण करता बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनाचो आमी उल्हास करता आनी हो जिविताचो उलो सगळ्यांची कास करता समर्पिता तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या तुका दिनासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शोधल्या आमचो आसता पवित्र आपल्या भेटाय करमून आमी नम्रताय मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रेमणीचे विस्तारलेले तुझे पवित्र जुबेचो ग्रास कर आणि डायरेक्ट आमच्या गौरी बापा आणि सगळ्या येणेची गोडा बरोबर तुका प्रेमोगाड वाडय सर्वेश्वरा तुझ्या चाकरा हो फ्रांसिसाची काकूळ कर ताका ह्या संवसारांतलो वेळा गेलो जसो पवित्र नांवर जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुरो जिवन पुनर्जीवनपणाचो गर्वसो धरून मेले ते आमच्या भाव-भयणांची काकूळ कर तांकां आनी तुजे इश्टा कुडीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडे तुमकां वळखूंक फावो कर आम्हा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां बरे देवाचे माये सनाती भाग्यवंत सुसेन चौपती भाग्यवंत दोनता भाग्यवंत जून भाग्यवंत थॉमस भाग्यवंत आंतोन भाग्यवंत फ्रांसीस दिसाळीस भाग्यवंत फ्रांसीस शावे भाग्यवंत जोसेफास आनी सोद कांता मागवले ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सदांचा तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू दाय पवित्र आपल्याच्या एकपणान स्वर्ग वेदा बापा स्वर्गवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन आमच्या स्वर्गाच्या नामांतून आनी शिकलेले प्रार्थना आनी भावार्था म्हणया आमच्या बापा सर्वेच्या तुझे नाम पूजिता तुझे राज आमकां येव तुजी खुशी सर्वात जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपटो प्रसाद आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची बदका मुगोस आनी आमकां ताळणे पुडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेश्वरा सर्वांना दया करून या जिवितात सर्वस्यांनी शांती आमकां दी सर्वीच्या सुखाक आनी
आमच्या सगळ्या क्रिस्ताच्या आम्ही भरवशावर ऐकता तर आमकां तुझे उदार कागद सर्वात कागद सुदय आणि सदा कागद वाटय कित्याक रसनी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता देवाच्या नामांतले तुमकां शांती दवरता आमची शांती तुमकां दिता आमच्या पालकांचे न्हय तुझे भोगी सभेच्या भावाचे दिश्टिका आनी तुझे कुशप्रमाणे तिका शांती आनी तूंच तिका आयकता सांबाळ तुजो जियेताय आनी राज करून करताय सासनाच्या सासनां आमेन सोम्याची शांती सदा तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सभे आसूं आमी एकमेकांक जेजूची शांती दिवया संवसाराचे पाप कातले आमचे काकूत कर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप कातले आमचे काकूत कर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी Jeśli działacie się संसाराचे पाप करतात मग आपण वस्तूची जिव्या देवाची चोरू तांचो सोडता ह्या वेळार ह्या उंड्या रूपान आजी जावन आमच्या जिवितांत सहभागी जावन ह्या जेजूच्या जिवनांत पर्यंत सगळे आमी सुभागी सोम्या तुवें मजभितराचे म्हाका फन तुज्या काजत्रान म्हाका बरें प्राचीन काळात काळजाच्या अंतर्गत खतखतीत मागण्याने आणि पुढे आणण्याचे धोरणे आमच्या आदल्या पाठकी चाली आम्ही पाठ केल्या आणि अज्ञान निधर जाऊन पास्काची परब आम्ही संकल्पल्या पुनर्जीवन झाल्या तुझ्या मुखाची पूर्ण निवड आम्ही आताच घेतल्या ताच्या बोलात नवे रचनेची म्हणजे तुझ्या बऱ्या भुरग्यांची चाल आम्ही आमचे जिणे सांभाळशी कर जेजू क्रिस्ताच्या सोम्यावरवी आमेन सोबे तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सभे आसूं स्वर्ग पिताते बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां घालता जय जय सर्वेस्पराक देवाचे व्हड उपकार जय जय सर्वेस्परा उदास करता पल्या क्रिस्ताक सकाळी 7:30 वाजता पवित्र साक्रामेंत आणि 8 वाजता दीस आसलेले म्हयन्याचे दीस अंजेली फेर्नांडीसच्या पासून जीवन